सोलोमना कडेन सगळे तरेची ग्रेस्काय आसली, पूण देवाचो मोग ताका आतां एकदम उणो जाल्लो आसलो. मोगळ्या बापणानो, आयज आमकां थोडो जुदाचो इतिहास आनी थोडो इस्रायलाचो इतिहास पळोवंक जाय. जुदाचो इतिहास इस्रायल राजाच्या इतिहासा परस व्हड जावन आसा. येराबामाच्या मुर्ती पुजे उपरांत 12वो आविसर सोंपता. उत्तरे कडेन आनी दक्षिणे कडेन येराबामाचें राज आमकां पळोवंक मेळटा. लोक देवाची भक्ती करचे पासत जेरुजालेमाक वयचे न्हय म्हणून ताणें 2 भांगराच्या पाडकुल्यांची स्थापना केली. मोगा इश्टानो, हो काळ इस्रायलाच्या लोकांचो दुखांचो असो काळ जावन आसलो. लोक खूब दुखी आसले. ह्या काळा वरवीं आमकां जायत्यो गजाली शिकूंक मेळटा. सोलोमनान आपणाचो देव सोडून मुर्त्यांची पुजा करूंक सुरवात केल्ली आसली आनी ताजे पोरजेनूय तशेंच केल्लें आसलें. जसो राजा तशी ताजी पोरसां ह्या म्हणणे प्रमाणें हें सगळें जावंक पावलें. त्या सगळ्यांनी राजाच्या प्रमाणेच केल्लें आसलें. येराबामान तर भांगराचें पाडकुलेंच केल्लें आसलें. येराबाम जाणवाय नासलेलो राजा जावन आसलो. ताजी जाणवाय मेंढरा सारकी जावन आसली. ताका कोणाचेंच कांयच पडून वचूंक नासलें. कोणाचें नुकसाण जाता हाजेंय ताका पडून वचूंक नासलें. ताजी एकूच येवजण आसली, ती म्हणजे सोलोमनाचें मंदीर बंद जावचें. लोकांनी त्या मंदिरांत येवचें न्हय आनी जिवंत देवाची वळख लोकांक जावची न्हय. ताणें ह्या सुवातेर आपणाचें व्हड राजकारण केल्लें आसलें. इस्रायल देशाच्या लोकांचें ताणें कुडके केल्ले आसले. तांकां वेगळे ताणें केल्ले आसले. जें तांणी करूंक नाका आसलें तेंच ताणें केल्लें आसलें. ताणें आपणाच्या अधिकाराचो सारको उपेग करूंक घेवंक नासलो. ताणें सगळ्या लोकांक मुर्तीच्या फाटल्यान लावन दिल्लें आसलें आनी हें पातक सगळ्यांहून व्हड जावन आसलें. मोगा बाबणानो, उत्तरेकडच्या आनी दक्षिणेकडच्या राजांचो इतिहास थोडो गडबडीचो जावन आसा. तर सोंपे भाशेन आनी थोड्याच उतरांनी आमी तो इतिहास पळोवया. ह्या सुवातेर जे राजा आमकां पळोवंक मेळटात ते सगळेच दुश्ट आनी वायटूच जावन आसले. कोणूच दाविदा सारको आनी सोलोमना सारको नासलो. चड आनी चड तांणी आपणाचे पोरजेक पातकान उडयल्ली आसली. राजा मदें एकलो सुद्दां बरो राजा नासलो आनी दक्षिणे कडल्यान राजा मदल्यान 200 वर्सांच्या काळांत फकत 8 राजा बरे आसले आनी बाकीचे सगळे राजा वायटूच जावन आसले. मोगाळ भावानो आनी भयणानो, हो काळ इस्रायल पोरजे पासत एकदम दुखाचो आनी वायटाचो जावंक पावलो. आनी सगळ्याहून एकूच गजाल इस्रायलांत चड निराशपण हाडिसारकी जावंक पावली, ती म्हणजे ह्या देशाक खरो उजवाड आसूनय तो फावो जावंक नासलो. हो देश देवाच्या कायद्या खाला आसूंक जाय आसलो. देवाच्या उतरा प्रमाणे तांणी चलूंक जाय आसलें. तांणी तांची जबाबदारी खूब व्हड हें समजून घेवंक जाय आसलें. हो देश देवान विचून काडलेलो असो देश जावन आसलो. ह्या देशा वरवीं सगळ्या संवसाराच्या लोकांक उजवाड फावो जावचो आसलो आनी ही देवाची खुशी जावन आसली. आनी ह्या संवसारानूच उजवाड येवचो आसलो तो इस्रायल पोरजे पासूनच येवचो आसलो आनी ह्याच पासत ह्या देशाची देवान उत्पत्ती केल्ली आसली. हो उजवाड केन्ना येवचो आसलो आनी खंयचे सुवातेचेर येवचो आसलो हें आमी उपरांत पळोवया.
पूण ह्या लोकांनी खऱ्या आनी जिवंत देवा कडल्यान पयस वचूंक चिंतलें आनी खोट्या म्हणजे फोटकिऱ्या देवांची ताणें पुजा करूंक सुरवात केली. देवान दिल्लो एक पासून कायदो तांणी पाळूंक नासलो. देवान दिल्ल्यो 10 आज्ञा तांणी मोडलेल्यो आसल्यो आनी त्याच पासत देवान तांकां बोंदकुणींत धाडलेले आसले, म्हणजेच गुलामपणांत तांकां धाडलेले आसले. मोगाळ बाबणानो, एकदां खऱ्या आनी जिवंत देवाची वळख जाल्या उपरांत परत पातकाची वाट धरप हातूंत व्हड भिरांत आसा. पयलें आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन परत तेंच जिवीत आपणा भितर येवप हातूंत आमकां व्हड दूख भोगचें पडटलें. रोमकाराच्या 12व्या आविसुरांत आनी पयले वळीन पावलो म्हणटा, बाबणानो, देवान केल्ले काकुतेक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमी तुमचेच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसरल्ल्यांक पुटवता ती भेट हीच. देशाची वांटणी कित्याक जाली हें समजून घेवचे पासत म्हाका मातसो फाटल्यान वळोन सोलोमोना कडेन पळोवंक जाय. आनी जर आमी सोलोमोनाक पळयलो तर आमकां दिसून येता की देशाची वांटणी कित्याक जाली. हें सगळें सोलोमोनाक लागूनच घडोवंक पावलें, कारण ताणें देवाचें उतर पूर्ण मोडलेलें आसलें. आयज देवान तुमकां वेंचून काडलेले आसात, पूण तुमकां कित्याक वेंचून काडल्या हें केन्ना तुमी देवाक विचारलेलें आसा? देव आपणाचे येवजणेन सगळें सारकें करता, पूण मनशान देवाचें उतर पयस केल्लें आसा. मोगाळ बाबणानो, मुन्नेच्या पुस्तकांत सोलोमोनाची जाणवाय आमकां पळोवंक मेळटा, तर उपदेशकान ताचें मुर्खपण आमकां पळोवंक मेळटा. राजाचें पुस्तक आनी इतिहासाचें पुस्तक एकूच तरेची खबर आमकां दिता. मोगाळ इश्टानो, देवान दाविदाक बक्षिलो आनी जेन्ना देवान दाविदाक बक्षिलो तेन्ना ताणें ताचें पातक पुसून उडयलें. आमी आदामा पासून आसल्या कारणाक लागून पातकीच जावन आसात अशें पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता, आनी हें सत जावन आसा. बरेपण आमचे भितर कांयच ना आनी तें कांयच दुसऱ्याकूय दिसती पडना, पूण दोनूय जेजू क्रिस्ताच्या मरणान आनी ताणें वारयल्ल्या रोगतानूच आयज संवसाराच्या सगळ्या लोकांक तारण फावो जाता. पातकाक लागून देवाच्या मदें आनी मनशाच्या मदें जी वणत आसली ती जेजू क्रिस्ताच्या मरणान पयस जावंक पावली. जेजून खुर्साचेर तुज्या आनी म्हज्या पासत मरण सोंसूंक जाय आसलें, आनी आयज ताच्या मरणान आमकां जिवीत फावो जाल्लें आसा. ह्या सुवातेर आमकां सोलोमोनान केल्लें वायट काम पळोवंक मेळटा, आनी तें म्हणजे जायतीं बायलां ताणें केल्लीं आसलीं, आनी त्याच पासत देवाचो क्रोध ताजेर आयलोलो आसलो. मोगाळ बाबणानो, सोलोमोनाच्या मरणा उपरांत इस्रायल देशाचे कुडके जावंक पावले, म्हणजे एकच न्हय तर वेगवेगळे तांचे कुडके जावंक पावले, आनी अशे तरेन देवाचो क्रोध तांचेरूय देंवलोलो आसलो तो आमकां पळोवंक मेळटा. सोलोमोना कडेन सगळे तरेची ग्रेस्काय आसली, पूण देवाचो मोग ताका आतां एकदम उणो जाल्लो आसलो. हें फकत सोलोमोनाच्या कुडण्याक लागून घडोवन आयलेलें आसलें. पयल्या राजाचें पुस्तक 13वो आविसर आनी पयल्या 2 वळींनी आमी आतां पळोवया. येराबामाच्या राजवटी उपरांत सुमार 300 वर्सांनी ओशिया राजा जावचो आसलो, पूण देवान केल्ले बाकीत आतां दिसूंक लागता. तो एक बरो राजा जावन आसलो आनी ताणें 31 वर्सां राज केल्लें आसलें. हें राज ताणें इस्रायलाचेर केल्लें आसलें आनी ताणें बरें राज आपणाचें करून दाखयल्लें आसलें.
देवाच्या मनशान बेतेल ह्या सुवातेचेर वेदीच्या विरुद्ध याराबामाच्या मुखार बाकीत केलें आनी म्हटलें, देव असल्या लोकांक जागरूक करतलो जो असल्या वेदीचो नाश करतलो. आनी योशियाची त्या कामा पासत देवान नेमणूक केल्ली आसली. पयल्या राजाचें पुस्तक 13वा आविसर 3री आनी 4थी वळ. हें बाकीत केल्लें तेन्ना याराबाम त्या वेदीच्या मुखार त्या भांगराच्या पाडकुल्याक धूम घालतालो. तेन्ना देवाच्या मनशान बाकीत केल्लें आसलें. याराबामान ताच्या विरुद्ध आपणाचो हात उबारलो. ताका दोरात आनी जिवंत मारात अशेंच ताका देवाच्या मनशा विरुद्ध सुचयिल्लें आसलें. जेन्ना ताणें अशे तरेन देवाच्या मनशाच्या विरुद्ध हात उबारलो तेन्ना ताजो हात त्या सुवातेचेर सुकून गेलो. पयलो राजा 13वो आविसर 5 ते 7 वळींनी आतां आमी पळोवया. देवाच्या मनशाक मारूंक पळयणारो याराबाम त्याच वेळार विरगळून गेल्लो आसलो. आपणाचो हात पयलीं सारको जावचो म्हणून तो मागणें करूंक लागलो आनी ताच्या मागण्या प्रमाणें ताजो हात परत जसो आसलो तसोच देवान केल्लो आसलो. पूण देवान ही व्हड शिटकावणी ताका दिल्ली आसली. आमी पळयलां की याराबाम जाणवाय नासलोच राजा जावन आसलो आनी त्याच पासत ताका आपणाचेंच पडून गेल्लें आसलें. देवाच्या विरुद्ध ताणें सगलें केल्लें आसलें आनी आतां हे घडयेक देवाच्या विरुद्धच तो काम करता. तरी पूण ताचें मागणें कित्याक आयकलें जायत? कित्याक देवान ताका परत आसलो तसो हात केलो जायत? ताणें बरो जावचो म्हूण? हय, पूण ताचें जिवीत बरें जाता अशें आमकां त्या सुवातेचेर दिसना. 8 ते 10 वळींनी. पूण देवाचो मनीस दुश्टपण आनी मुर्ती पुजा एक जावंक पळयनासलो. म्हणजे तो त्या सुवातेचेर येवंक सोदिनासलो. तो देवाच्या उतरा प्रमाणें चलणारो जावन आसलो. आयज जायते जाण देवाचोच मोग करूंक पळयतात आनी सैतानाचोय ते मोग करूंक पळयतात. ह्या संवसारांत ते दोनी गजाली करूंक पळयतात. संवसाराच्योय आनी देवाच्योय गजाली ते करतात आनी अशें करून ते देवाच्या विरुद्ध पातक करतात. मोगाळ भाव भयणांनो, हो पोरनो काळ आमकां ह्या सुवातेचेर कित्याक शिकूंक जाय? तर ज्या लोकांनी देवाच्या विरुद्ध पातक केलें त्या लोकांनी आतां तशें करचें न्हय. त्या वेळार देवाचो राग तांचेर आयलो, ते मरून गेले. पूण आयज तूं आनी हांव ह्या संवसारांत आसा. आमी दिसपट्टी कितलींशींच पातकां करता, पूण आमकां दिसता आमचीं पातकां कोणाकूच दिश्टी पडना. अशें न्हय मोगाळ भावा, अशें न्हय मोगाळ भयणी. आमचीं पातकां देवाच्या मुखार उगडींच आसा. एक दीस देवाच्या मुखार आमकां सगल्यांक जबाब दिवचो पडटलो. आमच्या कोण्याचो हिशोब आमकां दिवचो पडटलो. आमकां त्या वेळार आनी कांय निबा दाखोवंक मेळची ना. आतां आमकां दिसता आमी कितलें पातक केलें तर तें आमकां पचतलें म्हूण. ना, तें आमकां पचचें ना. आयज देव रोखडीच आपणाची रागाची नदर तुजेर आनी मुजेर घालिना. तो सोंसणीकायेन आसा, कारण जेजू क्रिस्ताचें रगत वारोल्लें आसा. दोनी जेजू क्रिस्त तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत मध्यस्थी करता. तो मध्यस्थी करता म्हूण कितें आमी पातकानच जियेचें? जर अशें आसा जाल्यार तें चुकीचें जावन आसा. 14व्या आविसराच्या सुरवातेक आतां आमी पळोवया की याराबाम ताच्या बायलेक अहिया बाकनारा कडेन धाडटा, कारण तांचो पूत खूब दुयेंत आसलो. मोगाळ भाव भयणांनो, तुमकां अशें दिसता जायत की याराबामाची आनी देवाच्या मनशाची वळख जाल्या उपरांत ताच्या भितर कितें बदल जाल्लो आसूं येत म्हूण. ताजो हात सुकोन गेल्लो आनी परत आसा तसोच तो जाल्लो आसलो. ह्या गजाली वरवीं याराबामाच्या जिवितांत कांयच बदल जावंक नासलो. 33 आनी 34 वळ.
ह्या वळीन तर सारकेंच दाखयिल्लें आसा की ताणें देवाक वळखून वळखनासलेल्या सारको केल्लो आसलो. पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता? वायट काम करणारे गवता सारके सुकून वेतले. खऱ्यांनीच तांचें जिवीत अशेंच जावंक पावतलें. हो अनुभव याराबामान खूद घेतलेलो आसलो. तरी पूण ताका देवाची भिरांत नासली. ह्या सुवातेर ताका सारकोच जबाब मेळलो आसलो. तो ताजो पूत जियोवचो ना तर तो मरतलो अशें देवान ताका सांगलेलें आसलें. आनी ह्या वरवीं ताणें आनीक एकदां याराबामाच्या संबंदी बाकीच सांगलेलें आसलें. कारण ही ताचेर देवाची दुसरी न्हीद जावन आसली. 7वी आनी 8वी वळ याराबाम वो देवाच्या उतराच्या विरुद्ध आपणाचें राज करतालो आनी देवान आतां ताका कडक दवरलेलो आसलो. ताका देवान व्हड खास्त लावचो असोच निर्णय घेतलेलो आसलो. याराबाम आतां म्हातारो जाल्लो आसलो आनी ताजो नाश जायत वेतालो. आनी ताच्या मरणाची खबर आमकां 15व्या आनी 16व्या आविसरांत वाचूंक मेळटा. 15व्या आविसरांत जुदाच्या 2 राजांची खबर आमकां वाचूंक मेळटा. आबियाम हाची खबर आमकां पळोवंक मेळटा आनी हो खूब वायट जावन आसलो आनी ताणें कांयच बरें करूंक नासलें. इस्रायलाच्या 2 राजांची खबर आमकां ह्याच आविसरांत वाचूंक मेळटा. एक याराबाम म्हणटा ताजो पूत नादाब, जो याराबामाच्या पातकानूच चल्लो. दुसरो बाशा, जो नादाबाचो खून करून ताच्या सुवातेचेर राजा जाल्लो तो. 16व्या आविसरांत बाशाच्या इतिहासाची खबर चालूच उरता आनी उपरांत आनीक 4 दुश्ट राजांची खबर आमकां तातूंत वाचूंक मेळटा. जण एकलो तांच्या वायट कामांनीच फामाद आसले. तांची नांवां अशीं आसा: एला, जिमरी, ओमरी आनी आहाब. आनी आहाबान तर जिजबेले कडेन लग्न केल्लें आसलें आनी आपणाचो वायट स्वभाव त्या सुवातेचेर ताणें दाखोळ केल्लो आसलो. आपणाची वायट करणी त्या सुवातेचेर तो दाखोळ करता. मोगा बाबळांनो, हें समजून आमी घेवंक जाय. देवाचो आदार आमकां जाय. जर देवाचो आदार आमकां ना तर आमी ह्या राजा सारके जावंक पावतले. आमच्या जिवितांत बरेपण कांयच आसचें ना. सोलोमनाचो पूत याराबाम आनी दक्षिणेच्या जुदा आनी बेंजामिनाच्या ह्या वंशाचेर राज केलें, तर याराबामान उत्तरेकडच्या इस्रायलाच्या 10 वंशाचेर राज केल्लें आसलें आनी तांच्या भितर झगडें सदांच चालू आसलें. आमी पळयता की हातूंतलो एक सुद्दां राजा बरो नासलो. हे राजा बेजबाबदार अशे जावन आसले. तांकां कांयच पडोन वचूंक नासलें. ताणें फकत आपणाचेंच पळयल्लें आसलें. आयज जे राजा आमकां आमच्या राज्यांत व देशांत दिश्टी पडटात तेही तशेच तरेचे जावन आसा. ते लोकांच्या पसत कांयच करिना, पूण ते आपणाच्या पसतूच सगळें करतात. लोक आयज दुखान आसात, त्रासान आसा, संकश्टान आसा, पूण तांकां तांचें कांयच पडून वचूंक ना. पूण मोगाळ भावणां, आयज जे खरे भावार्थी ह्या संवसारांत आसात ते जरी गरीब जाले, तांचे लागीं कांयच नासलें, तरी ते शांतीन आनी खुशालकायेन आसतले. तर मोगाळ भावणां, आयज हांव जाणा तुमकां जायतें दूख आनी त्रास आसा, पूण भियेनाकात. जेजून संवसाराचेर जोयत व्हेल्लें आसा ताणें तुका आनी म्हाका शांती फावो केल्ली आसा. एक दीस तो आमकां व्हरूंक येतलो. आमी सदांकाल ताज्या सांगाताच आसतले, पूण संवसाराची न्हीद जातली. तर मोगा भावणां, आयची ही देवाची उतरां हांगाच आमी सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.